7 दीस जाले आणि अजून पर्यंत सरकाराचे बद्दल कांयच कान ओपन जायना तांचे. सो आमी पूर्ण गोंयच्या लोकांक हें सांगूंक सोदता की आमचे कडेन जमचो ना आनी आमी सगळ्या लोकांक उलो मारता. हें गोंय फक्त रामा काणकोणकराचें नाजाल्यार एक्टिविस्टांचें नाजाल्यार हे जे कारापुडकार बसला पळय तांचें न्ही. हें गोंय प्रत्येक मनशाचें. तो आयज प्रत्येक मनीस रडटा पळय तेंचें गोंय आयज. आनी म्हाका दिसता की सगळ्या गोंयकारांनी जंय जंय तुमकां इश्यूज जाता सगळे जाता आज एकत्रीत येवपाची गरज आसा. 9 तारखेक आयताराचो आमी 4 सुमार अपील केल्लें आसा. हांव सगळे एक्टिविस्टाक NGOज एनवायरमेंटलिस्ट मागीर आमचे पोजिशन पॉलिटिकल पार्टीक लास्ट चान्स आहा. लेट अस कीप आवर डिफरन्सीस असायड and let us come together. You might be having a differences within your internal political party, but please come together. Please come to save Goa. So सुरवातीक हो एक युनिटी दाखोवन सरकाराक सांगा की जर तरी हे आशिल्ले प्रोजेक्ट्स बंद जायना, कारापूर सारखे जे आनी खंयचे जे प्रोजेक्ट येतात तसले प्रोजेक्ट जो पर्यंत बंद जायना तो पर्यंत आमी एक रावन ह्या सरकाराक अपोज करीत रावतले. असले जे मंत्री जावं तेंचे एडमिनिस्ट्रेटीव जे ऑफिसर्स आसा त्यांच्या विरुद्ध आमी कंप्लेंट लॉन्च करीत रावतले आनी आमी एकवटो जो आसा आमचो तो खंयसरूच हालपाक दिवचो ना. बिकॉज एकदां नेचर डिस्ट्रॉय जालें ते परत तयार जावपाक खुबशीं वर्सां लागता आनी ताका टायम म्हणजे 5 वर्सांनी 10 वर्सांनी जावचें ना. ताका 100च्या वयर वर्सां लागता प्रॉपर नेचर डेवलप त्या जाग्याचें डेवलपमेंट जावपाक जंगल डेवलप जावपाक. सो सगळ्या गोंयकारांक हांव परत एकदां मोठ्या कळकळींची विनंती करता की हो आमचो कॉल फॉर युनिटी जो आसा तो संडे 9 ऑगस्टाचो आसा आनी सांजे 4 वरांचेर मोठ्या संख्येने तुमी येवन एक स्ट्रेंथ दाखया. महाराष्ट्राचे लोक बसून येताले, महाराष्ट्राचे पण लोकांक जे बॉर्डरीचेर आसा तांकां पण रिक्वेस्ट करता की तुमच्या गांवांत बसून अशे प्रोजेक्ट पावलेले आसा. तुम्ही जाणा आसतले की आमी आतां फाटल्या आयच्यान 7 दीस जाले की आमी हांगा प्रोटेस्ट करपाक बसल्या. कारण आमच्या गोंयकारां खातीर गोंयच्या लोकां खातीर ज्यो लोकांक अत्यंत गरजेचे जाय ते मागपा खातीर आमी प्रोटेस्ट करपाक बसल्या. आनी खुबशे लोक आमकां येवन हांगा सपोर्ट करतात, येत आसात. काल पयलीं आमकां कारापूरचे लोक हांगा येवन आपूण जॉयन जाल्ले आसात. काल केपें आवेडे गुडये वयले लोक येवन गेल्ले आसात. तशे खूब लोक आमकां येवन सपोर्ट करतात. हांव म्हाज्या त्या तमाम गोंयचे जनतेक भावा भयणीक सांगपाक सोदता, हिंदू मुस्लीम क्रिश्चन म्हाजी भावा भयणी सगळ्यांनी आमी एकवट जावन आमी आयताराक 4 सुमार आझाद मैदानाचेर एक जावपाची एकठांय येवपाची गरज आसा. Like, subscribe and get notified.